पणजूंच्या 175 दुकानांक सील करपाच्या पंचायत नोटीशी आड सोमारा थळाव्या वेवसायिकांनी आंदोलन केले। पंचायतीची चूक असल्यार आमकां त्रास कित्याक असो प्रश्न तांणी ह्या वेळार केल्लो। हो विशय घेवन मंगळारा आमदार मायकल लोबो आनी डिलायला लोबो हांणी मंगळारा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची भेट घेतली। गोंय सरकार सर्वोच्च न्यायालयात हस्तक्षेप याचिका दाखल करतले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। ह्या सगळ्याक पंचायत सचिव जबाबदार आसा अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचें म्हणणें। सांजुजेदी आर्यल वाठारात बसयल्ल्या छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्यावेल्यान बोवाळ जाल्लो, जातून मंत्री सुभाष फळदेसायांचेर माती मारपाचो प्रकार लेगीत घडिल्लो। ह्या प्रकरणात मायणा कुट्टरी पुलिसांनी 20 अनवळखी लोकां आड गुन्यांव नोंद केला आनी हाचो फुडलो तपास सुरू आसा। सांजुजेदी आर्यल वाठारांत घाल्ल्या शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याक कितेंय जालें जाल्यार ताची जापसालदारकी आपूण तशेंच पंचायत घेवची ना, थळावो आमदार क्रूज सिल्वा सांगता। कसलीच परवानगी घेनासतना हो पुतळो हाडून बसयला। हे कोफूसावन शांतीकायेन सुटावे जावचे हाचे खातीर आमी यत्न केल्लो, पूण कांयच जाल्लें ना अशेंय क्रूज सांगता। दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्याक निवेदन दिल्या उपरांत तो उलयतालो। सहकार भंडाराच्या कर्मचाऱ्यांचो एका वर्साचो वाडिल्लो व्हीडीए दिवचो अशी मागणी करीत सुमार 300 कर्मचाऱ्यांनी मंगळारा एका दिसाचे पणजे सहकार भंडार भायर आंदोलन केलें। ह्या संदर्भात मार्केटिंग फेडरेशनाक स्ट्रायक नोटीसूय दिल्या अशें कर्मचारी सांगतात। वेवस्थापनान मागण्यो पुराय केल्यो ना जाल्यार खर पावलां उबारतले अशी शिटकावणी सहकार भंडाराच्या कर्मचाऱ्यांनी दिल्या। दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाची साधन सुविधा सुधारपा खातीर उच्च न्यायालयान मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्ल्यान आपूण न्यायालयाचे उपकार मानता। उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण 30 मे मेरेन दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत सगळ्या तरेच्यो साधन सुविधा उपलब्ध आसतल्यो। तशेंच हॉस्पिटलांतल्या नोकर भरते विशीं थळाव्यांक प्राधान्य दिवचें अशी मागणी फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी केल्या। मंगळारा आमदारा सयत गोवा फॉरवर्डाच्या कार्यकर्त्यांनी दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाची पळोवणी केली।
पेडणे पोरसकडे जंक्शन धोकादायक स्थितीत आसा। हांगा अपघात जावन जायत्या जाणांक आपलो जीव लेगीत वगडावचो पडला। मंगळारा थळावा आमदार प्रवीण आल्लेकर आनी अभियंत्यांसयत ह्या वाठाराची पळोवणी करून थळाव्यांचे प्रश्न आयकून घेतले। बेगोबेग ट्रॅफिक सिग्नल बसयतले तशेंच ट्रॅफिक पुलीस तैनात करतले अशें आश्वासन पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकारांनी ह्या वेळार दिला। राष्ट्रीय हरित लवादाचे निर्देशाक पाळो दीत मंगळारा CRZ कलेक्टर आनी गोंय जैवविविधताय मंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी कानोळे बांदाची पळोवणी केली। ह्या वेळार एकठांय केल्ल्या डेटाचो वापर एक व्यापक प्लान तयार करपाक जातलो, जो बेगोबेग फुडल्या विचार विनिमय आनी कृती खातीर संबंधीत प्राधिकरणाक सादर करतले। मजगती कानोळेच्या बांदा संबंधी WRDचो जो डिझायन आसा तो पर्यावरण घातक आसा म्हणून कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी फोरमान राष्ट्रीय हरित लवादात याचिका दाखल केल्ली। अंदमान आणि निकोबार जुवे हे खूप महत्वाचे आसात। हे दोनूय जुवे भारताच्या ईस्ट पॉलिसीचे मुखेल घटक जावन आसात अशें विधान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आपल्या उलोवपांत केले। अंदमान आणि निकोबार जुव्यांची सोबीतकाय पुराय संवसारभर लोकांक आकर्षित करता। ह्या जुवे भोंवतणी आशिल्लो एक्सक्लुझिव्ह इकॉनॉमिक झोन हो भारताच्या EEZांतलो 30% आशिल्ल्याची म्हायती ह्या वेळार राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मून दिली। भारतीय तरणाट्यांच्या बळग्याचो उपेग करून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपत्ती प्रतिरोधक राष्ट्र उभारले। मोदी सरकारान लाखांनी लोकांक आपत्ती व्यवस्थापनाचे प्रशिक्षण दिले, जाका लागून आमच्या सैन्यांचे मनोबल वाडले आनी समाजाक आपत्ती आड झुजपाक सक्षम केले अशें मत मांडीत गृहमंत्री अमित शाह हांणी एक्साचेर ट्वीट केले। नवो भारत सध्याचे पिळगेक आधुनिक शिक्षण दिवपा खातीर चडांत चड खर्च करता। फाटल्या 10 वर्सांत देशांत विक्रमी प्रमाणात शाळा, महाविद्यालयां, विद्यापीठां उबारल्यात अशी माहिती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिली। भारताची अर्थवेवस्था फाटल्या 10 वर्सांत 5व्या क्रमांकाचेर पावल्या। देशाचे आर्थीक बळगें जितले बरें आनी चड आसतले तितलो देश आपल्या लोकांचे कल्याण करपाक पावतलो। भारताची आर्थीक तांक तितली बरी नासत तर कांयच करप शक्य जावचें ना अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचें म्हणणें।
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. जमीन रुपांतर 39A कायदो हो 16B परस भयानक कायदो. बारीक गोंयकारांक मजत करपाच्या नांवाखाला दिल्लीच्या बिल्डर लॉबी खातीर हो कायदो हाडला. शेतावाटांचे रुपांतर 30 दिसां भितर नगर नियोजन खातें करतले. कितली सुवात रुपांतर करप हाचेर कसलेंच बंधन ना. देखून ह्या कायद्या आड विरोध करपा खातीर बिरेस्तारा TCP कार्यालयाचेर आंदोलन करतले. गोंयकारांनी हातूंत व्हड्या संख्येन वांटो घेवचो असो उलो रेव्होल्युशनरी गोवन्सचो मुखेली मनोज परवान मारला. कोळसो प्रदूषणाच्या मुद्द्यावेल्यान मुरगांव पालिकेची बसका बरीच तापली. कोळशाच्या प्रदूषणाक लागून लोक विटल्यात तेन्ना मुरगांवांतले कोळशाचें प्रदूषण नियंत्रणात हाडपा खातीर पालिकेन पावलां उबारपाची मागणी नगरसेवकांनी केली. तशेंच पालिका वाठारांतल्या घरांचें परतून मुल्यांकन करपाचेरूय ह्या वेळार एकमत जालें. पक्षाच्या फायद्या खातीरूच भाजपान जम्मू काश्मीरात लागू केल्ले कलम 370 रद्द केल्या उपरांतचो स्पष्ट परिणाम येता ते लोकसभा वेंचणुकेंत दिसून येतलो. अशें विधान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जम्मू काश्मीरात वेगवेगळ्या प्रकल्पांचे उक्तावण केल्या उपरांत केलें. कलम 370 रद्द करतकीच जम्मू काश्मीरची जाल्ली उदरगत दिश्टी पडटा. जशें 10 वर्सां आदीं लोकांक तांच्या हक्कांपासून वंचीत दवरिल्लें तशें आतां केन्नाच जावचें ना अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या उलोवपांत म्हणलें. उत्तर गोंय जिल्हो रस्तो सुरक्षेच्या समितीची बसका मंगळारा जाली. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्याच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ल्या हे बसकेत सेगीत अपघात जावपी रस्त्यांची पळोवणी करपाचे तशेंच भौशीक बांदकाम खात्यान रस्त्याचे ऑडिट करपाक खासा समिती नेमपाची आनी रस्तो सुरक्षा विशीं हेर विशयांचेर चर्चा जाली. देशांत कामगार बळांत बायलांच्या वाट्यांत वाड जाल्या. ही वाड 23% वयल्यान 37%चेर पावल्या. देशाची लोकसंख्या वाडत आशिल्ल्यान भारतांत प्रतिभावान, प्रेरीत आनी कश्ट करपी बायल कामगारांची 50% कदर करपाची गरज आसा अशें मत कामगार आनी रोजगार सचिव आरती अहुजान मांडलें.
कामगार बळांत तरणाट्या बायलांचो आंकडो वाडचो ह्या खातीर लेगीत एजेंडांचेर काम चालू आसा अशें तिणें सांगलें. फातोर्डा वाठारांतल्या रस्त्यांचेर जावपी येरादारीची कोयणी सुरळीत जावपाक जाय जाल्यार पुराय फातोर्ड्यांत आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आशिल्ली सिग्नलां बसोवची अशी मागणी फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी केल्या. तशेंच दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाच्या भितर पार्किंग वेवस्था आसतना भायर पार्किंग करतल्यांक दंड घालपाक जाय अशें आमदाराचें म्हणणें. भारत सरकारान धान्याच्या निर्यातीचेर घाल्ली बंदी 31 मार्च मेरेन अशीच उरतली अशें केंद्र सरकारान घोशीत केलां. देशांत कांद्याची उपलब्धताय वाडोवपाक आनी दर नियंत्रणांत दवरपा खातीर ही निर्यात बंदी 31 मार्च मेरेन चालू उरतली अशें कळटा. वागातोर दर्याचेर रोमियो रेस्टॉरंटाच्या धन्यान अतिक्रमण करून केल्ल्या बांदकामाचेर पर्यटन खात्यान बुलडोजर गुंडायलो. रोमियो रेस्टॉरंटाच्या धन्यान रेस्टॉरंटा मुखार बेकायदेशीरपणान कॉन्क्रिटाचें बांदकाम केल्लें. कांय दिसां आदीं पर्यटन खात्यान तें बांदकाम मोडिल्लें. उपरांत मंगळारा उरिल्लें कॉन्क्रिटाचें बांदकाम पर्यटन खात्यान माती भरून केलें. उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण पर्यटन खात्यान ही कारवाय केली. मंगळारा एकनाथ शिंदेच्या फुडारपणाखाला महाराष्ट्र सरकारान मराठा समाजाक शिक्षण आनी सरकारी नोकऱ्यांनी 10% आरक्षण प्रस्तावित केल्ल्या विधेयकाच्या मसुद्याक मान्यताय दिली. हो निर्णय मंगळारा जाल्ल्या खाशेल्या विधानसभा अधिवेशनात घेतलो. मराठा आरक्षण कार्यकर्तो मनोज जरांगे पाटीलाक दिल्ल्या आश्वासना उपरांत हे खाशेले अधिवेशन जालें. फाटल्या म्हयन्यात महाराष्ट्र सरकारान जारी केल्ली अधिसुचोवणी मसुदो बेगोबेग चालीक लावपाची मागणी कार्यकर्त्यांनी केल्ली. तेन्ना कायद्याच्या नेमां प्रमाण मराठ्यांक आरक्षण दितले अशें महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी सांगलें. वास्कोच्या औरुल्या बेलावाय वाठारांत जमनीचेर मातयेची भर घाल्ल्यान ओनोय वाठारांत हुंवाराची स्थिती निर्माण जातली. ताका लागून थळाव्यांनी भिरांत उक्तायल्या. ह्या मातयेच्या भरावाक लागून फाटल्या वर्सा वाठारांतल्या कांय घरांक हुंवाराचो फटको बशिल्लो. देखून संबंदीत खात्यांनी समस्या सुटावी करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या.
ग्रीसचे प्रधानमंत्री किरियाकोस मित्सोताकिस हे भारतात 4 दिवसांच्या राज्यभोवणीर नवी दिल्ली येवपाचे आसात. तांच्या वांगडा वरिष्ठ अधिकारी आणि शिष्टमंडळ लेगीत आसतले. ह्या वेळार भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि ग्रीसचे प्रधानमंत्री मित्सोताकिस हांचे मदीं द्विपक्षीय चर्चा जातली. 15 वर्सां उपरांत ही पयली द्विपक्षीय राज्य मुखेली आणि सरकारी पावण्यावेली भेट आसतली, कारण ग्रीसांतल्यान भारताक निमणी प्रधानमंत्र्यांची भेट ही 2008 वर्सा जाल्ली. दोन 2047 मेरेन पुराय भारताक विकसीत राष्ट्र करपाची सरकाराची मोख आसा आणि सगळे वटेन प्रयत्न चालू आशिल्ल्याचे विधान वाणिज्य आणि उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी केले. सध्याची $3.7 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था ही 2047 मेरेन 30 ते 35 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था करपाचो हावेस आसा, अशें मंत्री पियुष गोयल हांणी स्पष्टपणान सांगलें. IPL 22 मार्चा सावन सुरू जातले अशें IPLचे अध्यक्ष अरुण धुमल हांणी सांगलें. येता ते लोकसभा वेंचणुकांक लागून पुरायपणान ही क्रिकेट सर्त भारतांत जातली, मात वेंचणुकेक लागून ह्या सर्तीचें वेळापत्रक अजून जाहीर जाल्लें ना. भारत देशान अवयव दान करप्यांच्या आंकडेवारीत अमेरिकेक लेगीत फाटी घाला. हेर देशांमदीं अवयव दान करपा खातीर भारत देश हो संवसारांत 3ऱ्या क्रमांकाचेर पावला. तशेंच फाटल्या 75 वर्सांत मरण पाविल्ल्यां कडल्यान घेतिल्ल्या अवयवदानांत वाड जाल्ली आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 2023 वर्सा भारतांत पयलेच फावट 16,941 अवयवांचें प्रत्यारोपण जाल्लें आसा. अवयव दान करपाक भारतान अमेरिका, इटली, फ्रांस सारक्या देशांक फाटीं उरयला. पंचेचाळीस वर्सां पिरायेच्या वयल्या आणि सकयल्या लोकांमदीं ब्रेन स्ट्रोक येवपाच्या प्रमाणात वाड जाल्ली दिसून येता. आयज बदलत्या जिणेशैलीक लागून मनशान आपल्या भलायके कडेन दुर्लक्ष केलां. सारकी न्हीद जावप ना, सोऱ्याचें व्यसन, चड ताण, व्यायामाचो उणाव ही ब्रेन स्ट्रोकाची मुखेल कारणां जावन आसात. हेर कारणांमदीं गोडेंमूत, रक्तदाब, कोलेस्ट्रॉल सारकी दुयेंसांचो आस्पाव आसा. भारतांत सध्या ब्रेन स्ट्रोकाच्यो केशी वाडपाक लागल्यात. खासा करून तरणाटे दुयेंती चड पळोवपाक मेळटात. उलोवपाक त्रास जावप, दोळ्यांनी सारकें दिसप ना, चलपाक त्रास जावप, घुंवळ येवप, अचकी तकली दुखप ही ब्रेन स्ट्रोकाची कांय म्हत्वाची लक्षणां थारू येतात.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.